made this project on waste management and waste segregation system. In the project, we have shown a segregation plant where waste is segregated in many units, a recycle factory that recycle dry waste, a farm, settlement, a hotel named Hotel Sushek, a unit that segregates dry and wet waste, a garbage vehicle that collects the waste from the village, a mall named Mall Bhuvan Pride, a forest and a pond, road, river, etc. We have made our community and students from our schools aware about waste segregation and cleanliness by conducting various activities in school. माझे नाव रुचा पेडणेकर आणि आय एम फ्रॉम मुरगाव हायस्कूल आणि आम्ही आता हो प्रोजेक्ट केला. आमची टीम इनोवेटिव्ह सेग्रिगेटर्स. सो हियर इज अ प्रोजेक्ट. अल्ट्रासॉनिक सेन्सर वेस्ट डिटेक्ट करता. तेज्या उपरांत हो रोबोटीक आर्म तो वेस्ट पिक करतलो आनी तेज्या उपरांत ह्या सेन्सराचेर प्लेस करता. मागीर सेन्सर डिटेक्ट करता वेस्ट वेट आसा की ड्राय आसा. वेट जर आसा वेस्ट जाल्यार मागीर हो लीड ओपन जाता. लीड ओपन जाल्या उपरांत तो वेट वेस्ट ह्या बिनाच्या भितर वयता. जर ड्राय वेस्ट आसा जाल्यार मागीर तो वेस्ट डायरेक्टली ह्या बॉक्सान वता. सो दीस इज ओके. तुमच्या ग्रुपान कितली भुरगीं टोटल? 10 स्टुडंट्स. कितले दीस लागले करपाक तुका? अराउंड अ मंथ. 2 months. येस. Okay. Now let us see the manual version of this. We are not using this right now, but afterwards we will use it. Consider dry waste, so accordingly it puts in the dry waste. Now this is a wet waste, and now it waste in a wet waste. Now we will try the same example with this. Now when the vehicle arrives, it picks up like this. It picked. Like this is demonstration of waste. The problem was this end is very thin, so it can't hold a big waste like this. That was the problem of this end. Like this we have created our project based on this system which we have gave Goan desktop and this robotic kit. माझें नाव प्रज्ञेश गोविंद तारी. हांव KRG हायस्कूल हांगासरल्यान आसा. हांव इयत्ता 7वीक शिकता. आयज हांगा आमचे स्टेट लेवल गोवा कोड्स अटर्निंग 2026 कोडिंगाचें कॉम्पिटिशन आसलेलें. तितून आमकां टॉपीक वेस्ट सेग्रिगेशन आनी वेस्ट मॅनेजमेंट म्हणजे आमी वेस्ट कशें सेग्रिगेट करप आनी आमी आमचो गांव आमचो राज्य कशें नितळ करप हेजेर तें कॉम्पिटिशन आसलेलें. आमी त्या कॉम्पिटिशनान भाग घेतलेलो. आमी आमचो एक प्रोजेक्ट केल्लो आनी आमी स्कुलान सुद्दां बाकीचे एक्टिविटीज केल्लेली म्हणजे सायडीक वचून निवळ करप, सारकें ओलो सुको कचरो वेगळो करप आनी दुकानांक बी पेपर बॅग्स दिवप कित्याक ते दुकानवाले प्लास्टीक वेगळो करता आनी प्लास्टीक बॅग ती वापरूंक जायना म्हणून आमी तांकां पेपर बॅग दिले. अशें करून आमी आमचो गांव नितळ दवरलो. आमी गांवांतलो कचरो काडलो आनी लोकांक सांगलें की तुमी निदान तरी ओलो आनी सुको कचरो तरी वेगळो करा. तो हेच तूं फुडें कंटिन्यू करतलो? हय करतलो. अशें केल्यार जाल्यार आमचो राज्य आमचो देश सगळें निवळ जातलो. Good morning. I'm Elizabeth Raffles, Headmistress of TRSS High School. I thank the Goa government for organizing this competition for the children because it provides the children an excellent opportunity of hands-on training that whatever they learned in robotics, they applied in day-to-day life. And I also thank all the mentor teachers and the engineers who helped the children in putting up this project. Thank you. तुजे बेनिफीट कितें सांगूंक शकता? म्हणजे प्रोग्राम घेवचे कितें खातीर बेनिफीट? Here, through technology, the children have learned how to keep the environment clean, and this programs henceforth will help the children in digital exposure, and it is a wonderful opportunity of getting a hands-on training for the children. Hello everyone, this is Tushar Naik and I am the Teach for Goa Fellow
फॉर केअर्स गोवा. ओके, आयज आमी हांगा एक इव्हेंट विटनेस करपाक जमल्या, दॅट इज इव्हेंट फॉर दी सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट ऑर आमी गोंयान वेस्ट मॅनेजमेंट कशें करपाक शकता. ओके, तेजे बेसाचेर हो इव्हेंट आसा. आनी मेन म्हणल्यार हो इव्हेंट भुरग्यांचो इव्हेंट आसा, गोंयच्या स्कुलाच्या भुरग्यांचो इव्हेंट आसा. ओके, आतां हो इव्हेंट स्टार्ट कसो जालो, केन्ना जालो, तेजे बद्दल मातशें सांगता. ओके, फेब्रुवारी म्हयन्यान आमी अटल निर्णय गोवा कोर्स 2026 म्हणून कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केल्लें. ते कॉम्पिटिशनान 5 फेजीस आसल्यो. जशें की आतां तुमकां खबर आसा गोंयान कचऱ्याचो भरपूर प्रॉब्लम आसा. कचरो वेस्ट मॅनेज करपाक भरपूर इश्यूज फेस जाता गोंयान आमच्या. सो तेका लागून आमी कितें केलें, डायरेक्टली भुरग्यां पासूनच स्टार्ट करपाचो विचार केलो. कित्याक आयज जे भुरगे आसा फाल्यां ते व्हडले जावन वेस्ट मॅनेजमेंट कशें करपाचें हेजेर सोल्युशन्स काडटले. ओके, सो तितून आमकां 5 इव्हेंट आसलेले. सो पयलो इव्हेंट भुरग्यांनी घरा कडेन वेस्ट सेग्रिगेशन कशें करप हें पयलीं अवेरनस करपाक जाय. आपल्या घरान पयलीं वेस्ट कशें सेग्रिगेशन करप, ड्राय वेस्ट वेट वेस्ट कशें करप तें पयलीं हें करपाक जाय. दुसऱ्या हितून घराच्यान भायर सरून भुरगो खंय वयता, स्कुलान वता, सो क्लासरुमान अवेरनस कशें जावपाक जाय तेजेर विचार करपाक जाय भुरग्यांनी. ओके, तिसऱ्या हितून जसो क्लासरूम आसान स्कुलान अवेरनस कशें करपाक शकता, स्कुलान वेस्ट सेग्रिगेशन कशें करपाक शकता, स्कुलान वेस्ट मॅनेजमेंट कशें करपाक शकता हेजेर विचार करपाक जाय. आनी एक फावटी हे स्कुलान अवेरनस जालो म्हणटकीर आतां स्कुलाच्यान चड लोकांक पावोवपाक जाय, कळ्ळें, स्कुलाच्या भायर लोकांक पावोवपाक जाय जाल्यार आमकां कितें करचें पडटलें, डिजिटल टॅक्नोलॉजीचो हेल्प घेवचो पडटलो. तेका लागून आमी जे कितें एक्टिविटीज केल्ल्यो भुरग्यांनी, ओके, त्यो सगळ्यो युट्यूबार आनी इंस्टाग्राम प्लॅटफॉर्माचेर अशा प्लॅटफॉर्माचेर त्यो सर्कुलेट केल्यो, सो दॅट ती जी भुरग्यांची जी नॉलेज आसा ती नॉट ओन्ली लिमिटेड टू द स्कूल उरना आसतना सगळ्या गोंयाभर स्प्रेड जावपाक जाय. ओके, आतां हितून केअर्स गोवा म्हणटा तें आमचें कोडिंग एंड रोबोटिक्स एज्युकेशन इन स्कूल. तितून आमी कोडिंग शिकयता आनी रोबोटिक्स शिकयता. सो हे टॅक्नोलॉजिकल इनोवेशन्स घेवन भुरगे कशें वेस्ट मॅनेजमेंट इश्यूज आसा ते सॉल्व करपाक शकता तो टास्क भुरग्यांक दिलो. ओके, सो तितून तेणी एक असो प्रोजेक्ट, एक असो इनोवेशन आयडिया घेवन रोबोट डिझायन करपाक जाय आसलो जो वेस्ट मॅनेजमेंट प्रॉब्लम जे आसा आमच्या गोंयांत ते सॉल्व करपाक जाय आसले. सो भुरग्यांनी फूल तेंचो जे तेंची नॉलेज आसा, जे ते कोडिंग एंड रोबोटिक्सान शिकलेले ते सगळे स्किल्स यूज करून तेणी बरे बरे प्रोजेक्ट्स डिझायन केले. तितून तेणी रोबोटीक हार्डवेअर किट यूज केले आनी कोडिंग यूज केले आनी बरे प्रोजेक्ट्स डिझायन केले. आतां हे जे प्रोजेक्ट्स आसा दीज आर द सोल्युशन्स जे आमच्या डेली लायफान आमकां वेस्ट मॅनेज करपाक प्रॉब्लम्स येता तेजी सोल्युशन्स तेणी काडली. अशे आयज भरपूर प्रोजेक्ट्स आमी आयज विटनस करता हांगा आमच्या ट्रेनिंग हॉलान, जितून टोटल आयज 14 टिमी आसा, फाल्यां 14 टिमी, टोटल 28 टिम्स पावल्ले आसा. सो 28 टिमीचे बेस्ट प्रोजेक्ट हांगा पावलेले आसा. ओके, आनी हे सगळें रिलेटेड आसा स्टेम एज्युकेशनान, दॅट इज सायन्स, टेक्नॉलॉजी, इंजिनियरींग एंड मॅथमॅटिक्स. आतां हे सगळे हे ब्रांचान गोंयच्या भुरग्याच्या थिंकींग एबिलिटी आसा ती भरपूर वाडिल्ली आसा. ओके, गोंयच्या भुरग्याची चिंतपाची शक्ती भरपूर वाडलेली आसा. दुसरें म्हणल्यार हे स्टेम एज्युकेशनान भुरग्यांक एक डायरेक्शन मेळटा. फाल्यां सकाळी तेंची 10वी जाली, 12वी जाली जाल्यार तेणी खंयच्या फिल्डान मुखार वचपाक जाय हे डायरेक्शन आसा पळय, हे थ्रू तांकां कोडिंग एंड रोबोटिक्स एज्युकेशन तांकां मेळटा, थ्रू केअर्स तांकां मेळटा. तिसरें म्हणल्यार आतां फाल्यां सकाळी तुमकां खबर आसा आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आनी रोबोटिक्स ऑलरेडी आमच्या बरोबर आसा. आतां ऑलरेडी आमच्या डेली लायफान पावल्ले आसा. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आमच्या घरान पावल्ले आसा. रोबोटिक्स आमच्या ऑलरेडी आमच्या दारार उबे आसा रोबोट्स. सो तांकां आमकां कंट्रोल कशें करपाचें, तेंचें मेंटेनन्स कशें करपाचें हें आयच्या भुरग्यांक खबर आसा. खबर आसपाक जाय. दीस इज अ नीड ऑफ एन आर. सो थ्रू केअर्स आमी भुरग्यांक ते आयज शिकयताच, बट एज अ फ्युचर थींग आमी भुरग्यांक रेडी करता फॉर द इंडस्ट्री, जितून तांकां जी आयज नॉलेज मेळटा ती ते इंडस्ट्रीन यूज करपाक शकता, ती एप्लाय करपाक शकता. ऑल्सो आतां जशे रोबोट्स वाडटा तशें तुमकां खबर आसतलें तेंचे मेंटेनन्स करपाक जाय आसतली, तेंची सर्वीस करपाक जाय आसतली. तितून सुद्दां भुरग्यांक हे आमचे 6वेचे भुरगे, 7वेचे भुरगे, 8वेचे भुरगे, 9वेचे भुरगे विचार करा तुमी, हे भुरगे तसले हाय लेवल टॅक्नोलॉजी हँडल करपाक शकता. त्या लेवलाचेर तांकां केअर्स गोवान सद्या
ट्रेन करून दवरलेले आसा. ओके, सो एट द एंड तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार केर्स गोवा म्हणटा ती एक इट्स लायक अ मदर. ओके, and this Goan students are like children's, the child of their mother. Okay, and this Cares Goa is confidently taking this children's of our own towards the brighter future. That's what I'm going to say for the today's event. Thank you. नमस्कार, माझे नाव सचिन नाईक. हांव एक टीच फॉर गोवा फेलो अंडर कोडिंग एंड रोबोटिक्स एज्युकेशन इन गोवा स्कीम. ही स्कीम मे 2021 सुरू जाल्ली आणि अंडर द विजनरी लिडरशीप ऑफ आर डॉक्टर प्रमोद सावंत हू इज आर CM आणि आमचो जो डायरेक्टर आसा विजय भोसले, त्याच्या विजना प्रमाणे ही स्कीम आमी चालू केली. फ्रॉम मे अंटील नाव इट हॅज बीन अंडर लायक अ लॉट ऑफ सक्सेस. आमी ओके, सो आमी अरावंड जेन्ना मेच्यान सुरू केल्ली तेन्नाच्यान 65,000 भुरग्यांनी आमच्या बरोबर ही वाटचाल फुडें व्हेला आणि अरावंड 440 स्कूल्स जांकां आमी लीड स्कूल्स म्हणटा ते आमच्या वांगडा सहभागी आसा. प्लस आमी खूब टायप ऑफ बूट कॅम्प्स आनी कॉम्पिटिशन सुद्दां घेता. बूट कॅम्प्स आनी कॉम्पिटिशन्स घेता. सो आयज तसोच एक इव्हेंट आसा तेचें नांव आसा अटल निर्णय गोवा कोड्स. ओके, प्लस आमी स्टेट फूल स्टेटान आमी एक परक स्कोर म्हणून आसा तो सुद्दां आमचो इम्प्रूव जाला विच इज रिगार्डींग सायन्स एंड मॅथ्स. सो भुरग्यांनी नॉट ओन्ली कोडिंग एंड एज्युकेशन कोडिंग रोबोटिक्स एज्युकेशनान फुडें व्हेला तर तेंच्या एकाडेमिक्सान सुद्दां सायन्स एंड मॅथ्स इम्प्रूव जाला तेंचे. प्लस आमकां स्कॉच अवॉर्ड विच इज द बेस्ट स्टेट एंट्री अवॉर्ड तो सुद्दां मेळ्ळा लास्ट इयर विच वॉज प्रेजेंटेड एट द नॅशनल कॉन्फरन्स. ओके, सो तांकां भुरग्यांक लागून आतां तुमी कितें प्रायजां बी कितें दवरल्या? हय, सो भुरग्यांक लागून आयज गोवा कोड्स अटल निर्णय जे कॉम्पिटिशन आसा तेच्या अंडर आमी स्टेट लेवलाक 50,000, 40,000 आनी 30,000चो प्रायज आसा. आणि प्लस बेस्ट प्रोजेक्ट हो सुद्दां एक प्रायज आसा. ओके, आणि बेस्ट कितें ओके रील मेकिंग सुद्दां आमी घेतलेलो. सो तेतूर सुद्दां आमी एक प्रायज अनावन्स केला तेंच्या खातीर स्पेशल बिकॉज तेंचे जे स्किल्स आसा ते जस्ट कोडिंगान ना तर रील मेकिंग डिजिटल प्लॅटफॉर्मार सुद्दां ते दाखोवंक शकता. सो फकत तांकां सर्टिफिकेटूच दिली वतली? हय, तांकां सर्टिफिकेट आनी प्लस कॅश प्रायज. सो